youthofgsb audience namaskaru. Amgelotat T Mohandas Pai mamu aillesati Entrepreneurship Conclave 2023 hantu hani keynote address dilla sagle audience puton rabunu चप्पाळ मार तितले इन्स्पायरिंग एड्रेस तांगेल आशिल्ले आतां आमगेल विवर्साल घोस्कर हे ऑन्टरप्रिनरशीप कॉन्क्लेव 2023 हाजी निमगे ती नवे कल्चर कसो बिल्ड जाता सर आमगेले ऑन्टरप्रिनर वरी खंयचे नमुने इम्पॅक्ट जाता म्हण तुमी एक दोन उतर सांगता म्हण निमगे आमी आमगेले युवकाक ऑन्टरप्रिनर जावका बिझनेस सुरू करता म्हणून एक कॉन्क्लेव केलेले एक कॉन्क्लेव अंतू पुरा जना ಒಟ್ಟು जावन ऑन्टरप्रिनरशिप करता कसं जावका केश करता आणि आमेले कोंकणी समाजಕ್ಕೂ आमी कसं करता जाता तांकां कॅपिटल जातवे तांकां पुरा ಒಟ್ಟು वाटचा जातवे तांकां नेटवर्क करता जातवे टेक्नॉलॉजी असिमिलेशन करता जाते म्हण पुरा आमी उलयले आणि आजी पल्ले आणि कोण कोण स्टार्टअप केला की विंगर कसं केला की तांकां पुरा कनेक्ट करता ती हांव एक विचार म्हणा ती पुरा ಒಟ್ಟು जावन एक कम्युनिटी करता ऑन्टरप्रिनर कम्युनिटी एक कोंकणी ऑन्टरप्रिनरशिप कम्युनिटी कोण ಒಟ್ಟು पुरा तुमगेले व्यूज पुरा सांगून यू मस्ट शेअर व्यूज एंड कनेक्शन पुरा कोण नेटवर्क केलारी मुखार दिवपा इतले म्हणटा म्हळ्यार भारत वर्षांतू आमगेले GDP आसा 3.46 ट्रिलियन 2032 to 10 ट्रिलियन जावच्या संभव आसा ताकत्री आनी 10 वर्सांतू मस्त ग्रोथ आसता हे ग्रोथ तुम्ही एडवांटेज घेवपा जाल्यार आंध्र जावेत ताकत्री पुरा केला ती पुरा ಒಟ್ಟು जावन ऑन्टरप्रिनरशिप मारी पुरा केश करता क्या करता कसं करता म्हणून पुरा उलूचे आणि पुरा करच्या तुम्ही प्रोग्राम करता सरान कीनोट एड्रेसान तू भारी चंद सांगल्या कसं म्हळ्यार आम्ही फूड कसं जाल्ला ते जावन गेला आमगेल्या हातां ना मुखार कसं जाता फ्युचरा कसं जाता त्या आमगेल्या हातां आसा तशें जावन न्हू आतां फॅमिली बिजनेसीस कोण होल्ड करता सर तांणी चंद करून ते नेक्स्ट जनरेशना पास ऑन करता नेक्स्ट जनरेशना वयर ट्रस्ट दवरका म्हणून सर इज अ बिग बिलिवर इन यंगस्टर्स इज अ बिग बिलिवर इन इंडिया स्टोरी सर आमगेले यंगस्टर्सांक तुमी एक इन्स्पायरींग मेसेज दिवची जाल्यार मेसेज कशें म्हळ्यार आनी 10 वर्सांतू मस्त ग्रोथ आसा अपॉर्च्युनिटी तुमी करता आनी तुमगेले फॅमिली बिजनेस आसल्यार कोण कोण फॅमिली बिजनेस दामता की तांकां पुरा तांगेले चेडवांक विंगडाक पुरा एक रेस्पॉन्सिबल दिवन तांकां सपोर्ट करता कित्याक म्हळ्यार मुखारी टेक्नॉलॉजी आनी नेटवर्क आनी पुरा एक ग्रोथ आनी कॉम्पिटिशन इम्पॅक्ट करता ते करच्याक यू नीड यंगर पीपल त्या खातीर यूथ ऑफ GSB should come together and develop entrepreneurship and entrepreneurship program and create a network. As sir rightly mentioned, 60% of India is below 35. So that is the power that we have, the population that we have. Sir, in the coming decade, what are those three industries? Because startups or any business, they need tailwinds. I'll only tell you about three industries. That is technology, and then we're going to have manufacturing, yes, which is automated with robotics, and services. Yes. They're very broad areas, but I think these are big growth areas. Yes. So big picture sir andilla amgelotu time spend kelleka mast dhanyawad sir. Thank you. Keep inspiring us. I am a huge fan of sir. So how kasane question nimgi tan chodun jalar mak tumi क्षम करगा. Thank you so much audience. Thank you so much sir for joining us. Thank you so much sir.